काणकोणकार विकासाची वाट पळयतात, पूण तो गोगलगायेचे चालीन येतासो दिसता। गांवडोंगरी पंचायत वाठारांतल्या पुलाची राखणे वणत कोसळ्ळ्या। पुराय पुलाक आतां धोको निर्माण जाला। केन्नाय कसलेय अरिश्ट घडूं येता। गांवडोंगरीचो एकय पूल सारको ना। सरकाराक लोकांचे पडिल्लेच ना, थळावे सांगतात। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। खोतीगांव सारको एक रस्त्याचो एका सायडीचो पोर्शन कोलॅप्स जालो। तशीच परिस्थिती आज गांवडोंगरीच्या मुख्य रस्त्याच्या एक जवळ जवळ गांवडोंगरी पंचायती कडेन साकून एक 100 मिटराच्या आसपास आशिल्ल्या मुख्य पुलाचो एक जो संरक्षण भिंतीचो भाग कोसळ्ळो आणि सुमार थंयसर जवळ 3 ते 4 मिटर हायटीची धड आशिल्ली ती धड कोसळ्ळ्यान हांगासर डेंजर सिच्युएशन्स क्रिएट जाल्ले आसा। खरें म्हटल्यार आयज बदलत्या काळानुसार आमी आयज वचत ते कन्स्ट्रक्शन चलता आणि झाडां पेडां कापपाक लागल्या, पूण गांवडोंगरीच्या पुलाक जो मोठो अपघात जावपाचो किंवा हांगासरली धड कोसळून रस्तो अर्दो खसळून वचपाचें अशें सिच्युएशन जावपाचें ह्या एका झाडान सेव केलें। आयज गव्हर्मेंटाचे हांगासरले वेगवेगळे मनीस जे आसा हांगासर येवन ते आपले कांय सिच्युएशन हांगासर पळोवन गेल्ले आसा, पूण हांगासरल्या लोकांक म्हणणें आसा की जेन्ना उदक जें येता तें हांगासर सारकें रित्या योग्य पुलांतल्यान वचना, ते सायडीच्या धडेक आपटा आनीक धडेक आपटा, ताका लागून प्रॉब्लेम कितें जाता ती धड हळूहळू खसळपाक लागल्या। ताका लागून ह्या पुलाची जी धड आसा ती येणाऱ्या काळात जे गव्हर्मेंट बांदतले त्या वेळाचेर ती जवळ जवळ एक 20 मिटर तरी बांदची आनीक हांगासर ती मातीचो भराव घालून रस्त्याक सेफ्टी इल्लोसो वाडोवं इल्लोसो एक्स्ट्रा रोड पोर्शन किंवा रोड शोल्डर म्हणटा तो एक्सपेन्शन वाडोवचें जाल्यार जो हांगासर उरतलो, अन्यथा ना जाल्यार हे पूल आसा ते येणाऱ्या काळाक सायडीन उरतले आणि व्होळ जो आसा नव्या पद्दतीन तयार जातलो आणि ह्या व्होळाच्या जाग्याचेर मागीर लोकांची जी घर आसा ती घर व्हांवन वयतले अशें हांगासरल्या थळाव्या लोकांचें म्हणणें आसा। हांगा कितें प्रॉब्लेम बी जाला आतां पळय हो गांवडोंगरी पंचायतीन एक 60 मिटराचेर सुमार हो ब्रिज आहा। आतां ह्या वयच्यान गांवडोंगरी सान गेलो म्हणटरीर तुका नेत्रावळी पावलो, नेत्रावळी ह्या वयच्यान खोतीगांव गेलो आनीक अशें करून हो सगळो मेन रोड आहा। आनी आज काल जो पावस पडलो मोठ्या प्रमाणात पडलो आणि ह्या पुलाची मेन परिस्थिती अशी जाला जे 2 भाग आसतात, 1 आनी 2, एकूच भागांतल्यान उदक वयता। हेजेर डिपार्टमेंटान पयलीं लक्ष घालपाक जाय पावस पडचे पयलीं। आनी एक जो होल आहा तो कंप्लीट बंद जाल्लो आहा आनी ताका लागून आज ही परिस्थिती निर्माण जाला। हे पूल मोडपा कारण म्हणटा मेन हे आनी जे कान बांदलो तो पडलो मागीर एक उदक येवन मारले म्हणटरीर। हांव गव्हर्मेंटा कडेन इतलें मागता हो जो कान पडला तो पयलीं उबो करचो। दुसरें म्हणल्यार त्या सायडीन जे दुसरो भाग आहा तो भाग ओपन करचो आनी सकयल सायडीच्यान झाड जालें म्हणटरीर तें उदक वचना नेटान, हेका लागून तें अडकोवन आतां ह्या वयच्यान वळ घुंवलो। हेजेर पयलीं लक्ष घालपाक जाय आनी हो जाता तितलो बेगीन हें सारकें करचें म्हणून। कंपाऊंड बांदपाक कितलो लांब सुमार बांदूंक जाय अशें दिसता? जवळ जवळ एक 20 मिटर तरी जातलो सारको। आनी समज कमी भितर बारीकसो बांदलो जाल्यार? बारीकसो बांदल्यार तो उरचो ना, बारीकसो बांदल्यार उरतो जाल्यार दोनी गॅपांतल्यान उदक वचपाक जाय जाल्यारूच उरोंक शकता, नाल्यार उरपाना। आनी हे अभय काळे जो घर आहा तेगे घर घेवन वयता आशिल्लो अशें आनी उरना आशिल्लें। अभय काळे गेल्लो आनी तेगे घर गेल्लें। गव्हर्मेंटाक कांय पडलें ना, रोड म्हणटा सामकी एक गांवडोंगरी म्हणटा रोड सेफ्टी ना म्हाज्या कोतान जाल्यार। आतां गांवडोंगरी मल्लिकार्जून टेंपल आहा थंयच ह्याच पुला भशेन परिस्थिती जाल्ली आहा, एकूच गॅपांतल्यान उदक वयता, दोनी गॅपांतल्यान उदक वचना। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू।